घालपाक प्रमोदान केंद्र सरकाराकडे मागणी केली की ट्रिब्युनलच्या अवॉर्डा प्रमाणे ऑथॉरिटी नेमत म्हणून. आणि येस इट हॅज बीन डन, ही शुड बी हॅपी. आवयचे वाटे घातले. आता हे सगळे षडयंत्र जे असा पळ ते बरेच पहिलीपासून सुरू झाले. म्हणजे सगळे ऑर्डरी तुम्ही सुप्रीम कोर्टाचे समजा पळल्यो झाल्यावर क्लॉज 10 ऑफ एन अवॉर्ड सदांच ते सांगता क्लॉज 10 इम्प्लिमेंट करा. जोपर्यंत क्लॉज 10 असा तोपर्यंत गोयचे काय वाईट जावचे ना. आता क्लॉज 10 ऑफ द अवॉर्ड किती म्हणता वाचून दाखवता तुमका. म्हणजे ह्या गोष्टी मातश्यो वाचून दाखवल्याशिवाय कळच्यो ना. द ऑर्डर पास बाय द ट्रिब्युनल ऑन 17/4/2014 वाईल डिस्पोजिंग आय ए एप्लिकेशन नंबर 1/2012 फाईल्ड बाय स्टेट ऑफ गोवा विल कंटिन्यू टू ऑपरेट अँड स्टँड वेकेटेड ऑर रिवोक ओनली आफ्टर. ओके, आता ही जी 17/4/2014 ची ऑर्डर असा स्टे ऑर्डर ऑन कर्नाटका नॉट टू डू एनी कन्स्ट्रक्शन कळसा बंडुरा ही ऑर्डर वेकेट केन्ना जातली. तेका तीन कंडिशन्स असा वेकेशन वेकेट करपाक किंवा रिवोक करपाक. पहिले कंडिशन द स्टेट गव्हर्नमेंट हॅज टू प्रिपेअर अ रिवाइज्ड डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट दॅट इज डीपीआर फॉर कन्झम्प्टिव्ह यूज ते असा त्याचे. आता रिवाइज्ड डीपीआर आयलो कर्नाटकान आयलो. सो फर्स्ट कंडिशन टू रिवोक दिस स्टे हॅज बीन फुलफिल्ड. सेकंड कंडिशन द रिवाइज्ड डीपीआर कंडिशन तुमकां सांगच्या पयली मातसो 19 होता. ओके, 26 एप्रील 2019 कर्नाटका निरावरी निगम लिमिटेड एक लेटर करता सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक. तें लेटर तुमकां सगळ्यां कडेन आसतलें. तेतून कितें म्हणटा की तांकां कळटा बंडुरा प्रोजेक्ट थंय सगळें कन्स्ट्रक्शन करपाक टू गो अहेड विथ द प्रोजेक्ट वेदर ई आय नोटिफिकेशन 2006 इज एप्लिकेबल. तांकां तें परमिशन घेवचें पडटा, ई सी क्लियरन्स घेवचें पडटा. जाल्यार ताका सेंट्रल गव्हर्मेंट आन्सर दिता ऑन 17 ऑक्टोबर 2019 की ई आय नोटिफिकेशन 2006 जें आसा तें कळसा बंडुरा प्रोजेक्टाक लागू जायना एन्ड यू कॅन गो अहेड विथ द वर्क. कंडिशन कितें? कंडिशन इज रिवायज डी पी आर आनी ऑल मँडेटरी अप्रुवल्स. ओके, आता परत हितून कंडिशन आशिल्लें सेम रिवायज डी पी आर आनी मँडेटरी अप्रुवल्स. आतां वता की आमी जेन्ना तेज्या नंतर बोळा घातलो 1 नोव्हेंबर 2019 आमी मांडवी ब्रीज आडयलो सगळें जालें. तेज्या नंतर 18 डिसेंबराक तेज्या नंतर 18 डिसेंबर 2019 प्रकाश जावडेकर आमकां लेटर बरयता म्हणजे स्टेट गव्हर्मेंटाक की जे ई आय नोटिफिकेशन दिल्लें ई सी अप्रुवल दिल्लें तें ई सी अप्रुवल आमी एबीएनसान दवरला. ताज्या नंतर 24 तारखेक दुसरो लेटर होता प्रकाश जावडेकरा कडल्यान टू द बसवराज बोमाय चीफ मिनिस्टर ऑफ कर्नाटका. ताका सांगता तो की लेट मी मेक द पोजिशन क्लियर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हॅज नॉट केप्ट इन एबियन्स ई आय नोटिफिकेशन. म्हणजे आमकां जें सांगलां एबियन्सान दवरला इट इज नॉट इन एबियन्स एन्ड कर्नाटका कॅन स्टार्ट द वर्क ऑन कळसा बंडोरी नाला प्रोजेक्ट आफ्टर गॅजेट नोटिफिकेशन ऑफ द ट्रिब्युनल एन्ड नेसेसरी फॉरेस्ट एन्ड वायल्ड लायफ परमिशन. खेळ कळ्ळो तुमकां कर्नाटक गोवा आनी कर्नाटकाचो. खेळ सुरू जाल्लो 2019 एप्रिलांतल्यान आनी आज आमी पिशा भशेन सगळे धांवताले की अप्रुवल मेळची ना अप्रुवल मेळपीची ना. दीस इज द अप्रुवल
17 ऑक्टोबर 2019 सेंट्रल गवर्नमेंटान तेंका प्रोजेक्टाक अप्रूवल ऑलरेडी दिला. सो थर्ड कंडीशन जे आसा, ऑल नेसेसरी अप्रूवल्स आर निडेड म्हणून दीस इज द ब्लडी अप्रूवल. आणि हे अप्रूवल रद्द करचे म्हणून आम्ही गोवा सरकारा कडे मागताले. अजून पर्यंत हे अप्रूवल रद्द झाले ना. आमचो प्रमोद सावंत जो आसा तो न्हिदला काय कितें हो प्रश्न पडटा. आमचो एजी तेका गायड सारखे करता की ना हो प्रश्न पडटा. माझी एक मागणी आसा, एजीच्यान जर जायना हे सगळें कळना बुद्धीन वचना जाल्यार मुख्यमंत्र्या बरोबर ताणें रिझायन करचें पडटलें. बिकॉज ही हॅज क्रिएटेड दीस ब्लंडर. गोंयचेर घात जो येदो व्हडलो काळ जाला पळय, ही हॅज क्रिएटेड दीस ब्लंडर. आमी इतले दीस प्रयत्न चालू आशिल्लो की खंयच्यान ना खंयच्यान हें सगळें हाडून उरचें, खंयच्यान ना खंयच्यान हो सगळो विशय जो आसा तो सुटावो जावचो. एक प्रेशर टॅक्टीक 16 जानेवारीचेर सुद्दां जो आमचो आशिल्लो प्रयत्न, इट वॉज अ प्रेशर टॅक्टीक की आमच्या गव्हर्मेंटान आमची ताकद घेवन केंद्र सरकारा कडेन मागणी करप की हें सगळें DPR विड्रॉ करचें, तें EC नोटिफिकेशन विड्रॉ करचें. पण हांगा जालें उल्टेंच. हांगा देर इज एवरीथींग स्टेज मॅनेज्ड. गोवा गव्हर्मेंटाक हाताक धरून आमच्या दोतोर प्रमोद सावंत हेका हाताक धरून कर्नाटक गव्हर्मेंटान आनी केंद्र सरकारान म्हादळी वळयली ऑलरेडी. तेंकां आतां सगळे प्रकारचे नोट्स मेळिल्ले आसा. तिसरी गजाल अशी आसा की आतां आनी एक आमकां खुशीची गजाल येतली. हांव परत सांगता, एक बरी मोठी गजाल येतली. कितें सांग, तो आसा हो जो सुल्ला जो नालो आसा तो सुल्ला नाला ते वगळटले आनी आमी सगळे जाण खूश जातले. सुल्ला नाला ते हातूंत लावंक शकना. सुल्ला नाला पडटा गोंयच्या ज्युरिस्डिक्शनान, ते हातूंत लावंक शकना. हे सगळें नाटक जे केल्ले आशिल्ले पळय ते नाटक हे सगळें करपाक आयच्या घडयेक ऑन 23 फेब्रुवारी 2023 ऑन कम्प्लिशन ऑफ 10th डे 13 तारखेक तुमकां सांगिल्ले याद आसा न्ही हांवें, 13 तारखेक सुप्रीम कोर्टान जी मॅटर जाल्ली तेन्ना कर्नाटकान 10 दीस मागिल्ले टू अपलोड ऑल द अप्रुवल्स म्हणून. टुडे इज द 10th डे, दे हॅव ऑल अप्रुवल्स, दे वील अपलोड इट, दे वील स्टार्ट द वर्क. आनी आमचें सरकार जें आसा तें आमचें सरकार निधेचें सोंग करता. आमी कितलो उठोवपाचो प्रयत्न केलो तरी उठपाक रेडी ना. ह्या सरकाराचो निशेध, केंद्र सरकाराचो निशेध. आमी कर्नाटक सरकाराक सद्याक कांय म्हणनात, बिकॉज लायक वी आर फायटींग फॉर गोवा, दे आर फायटींग फॉर दॅर स्टेट. बट नालायक कोण जाल्यार आमचें सरकार, नालायक कोण जाल्यार केंद्र सरकार. आनी हांकां जागो दाखोवचो आमकां पडटलो. हांव सगळ्या गोंयकारांक परत एकदां उलो मारता, हें सिरियस मॅटर आसा. सगळे पॉलिटिकल अफिलिएशन्स कुशीन दवरून सगळ्यांनी परत एकदां एकठांय येवचें पडटलें. गोवा पॅरलायज आमकां करचो पडटलो, त्या शिवाय जावचें ना. सो सगळ्या गोंयकारांनो जायत जागे. दोतोरान सांगलें त्या प्रमाणे सगळ्या गोंयकारांक हांव अपील करतां, इरिस्पेक्टीव ऑफ वेवर दे आर, आमकां पॉलिटिकल पार्टीज कोणीय जावं, ते सगळ्यांनी युनायटेड अंडर सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट येवन हो मुवमेंट आमकां स्ट्रोंग करून अनलेस एंड अंटील दीस ट्रान्सलेट इन टू एक्शन विदीन 10 डेज ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ गोवा, इट वील नेवर बी सक्सेसफूल. सो सगळ्यांनी हे आतां सिरियस इश्यू आसा. हो प्रवाह इज ऑलरेडी डायवर्टेड द वॉटर्स ऑफ म्हादय. प्रवाह इज जस्ट द फायनल नेल इन द कॉफीन. सगळ्यांनी लोकांनी विदीन 10 डेज आमी दिवया, सगळ्या लोकांनी रस्त्यांचेर येवन वी वील हॅव टू रिपीट जे 1 नोव्हेंबर 2019 जाल्ले. इट हॅज टू बी पॅरलायज, इट हॅज टू बी ब्लॉक, इट हॅज कंप्लीट गोवा जेन्ना कंप्लीट पॅरलायज जातलें तेन्नाच सेंट्रल गव्हर्नमेंट वील टेक कॉग्निसन्स ऑफ इट. हे म्हाका सदांच दिसत आयलां की ओनली वेन इट इज ट्रान्सलेटेड इन टू नंबर्स ऑन द स्ट्रीट, सगळ्या लोकांनी इन लार्ज नंबर्स तुमी कोणाक रावल्या, वाय आर यू नॉट गेटिंग अवेकंड. म्हादय कॉल दिता तुमकां, आमची आवय म्हादय कॉल दिता तरी आसतना लोकांक समजना, तरी आसतना तांकां लोकांक कितें दिसता हांव नको. इरिस्पेक्टीव ऑफ युअर पार्टी पॉलिटिक्स पॉलिटिकल ऑफिशियल आमकां कितेंच लागना. अंडर सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट सगळ्या लोकांनी विदीन 10 डेज सगळ्या रस्त्यांनी येवन, सगळ्या रायट फ्रॉम पेडणे टू काणकोण येवन आमकां गोवा एक कॉल दिता सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक आमी दाखोवन दिवया की स्टॉप करया गोवा, पॅरलायज करया, अँड देन ओनली वी वील बी सक्सेसफूल. सो आय गीव अ कॉल टू एवरी वन, प्लीज लिसन टू द कॉल. द
तसे 16 जानेवारीक तुम्ही कॉल ऐकल्लो सेम थिंग वी हॅव टू रिपीट इन मोर अग्रेसिव्ह मॅनर ऑन द स्ट्रीट्स जाल्यारच सक्सेसफूल जाले. एव्हरी टायम वी आर गिविंग अ कॉल एव्हरी टायम आमी म्हादय आमी सामके रडटा म्हादय खातीर सगळे गोंय रडपाक जाय सगळे गोंयांत गोंयकारांक सगळे लोकांक कित्याक दिसना हो सिरियस इशू म्हणून दे आर नॉट टेकिंग इट सिरियसली. सेंट्रल गव्हर्नमेंट इज टोटली इन फेवर ऑफ कर्नाटका अँड दे आर डुईंग वॉट एव्हर दे वॉन्ट अँड दीस इज द फायनल हे प्रवा आणि तातून आम्ही थँक्स कोणाक सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक थँकिंग दिला दीस इज कम्प्लिटली नॉनसेन्स. सो युनायटेडली आम्ही कॉल दितात सगळ्यांनी विदीन 10 days यू हॅव टू प्रिपेअर युअर सेल्फ टू कम ऑन द स्ट्रीट्स ऑल एव्हरीवेअर अँड ब्रिंग गोवा टू अ स्टँड स्टील. हय सगळ्या लोकांनी भायर सरपाक जाय वी आर गिविंग अ कॉल वी आर एव्हरी टाइम डेडलाइन जी आसा सरकारक हे सगळे रिवोक करपाची डेडलाइन जी आसा ती 10 days ह्या 10 दिसां पासून भितर जर हे सगळं रिवोक जायना जाल्यार आम्ही गोंयकारांक कॉल दिला लेट्स पॅरलाइज गोवा आणि सगळे काम बंद उडया. हाज्या पहिली केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायकान म्हणिल्ले की समजा म्हादयकर डायवर्ट जर झाली आणि ती गोंयांत जर येणार जाल्यार आपूण रेझिग्नेशन दितलो म्हणून. आज आम्ही ह्या हांगासर आझाद मैदाना वयल्यान विचारता की श्रीपाद भाऊ तुम्ही आता रेझिग्नेशन दितले काय ना. आणि दुसरी गजाल जितले पॉलिटिकल पार्टीज आसा तांच्यांनी आज थारोवचें पडटलें की बाबा जर आमकां जर गोंयांक जर म्हादय मेळना जाल्यार आमची भुमिका केंद्र सरकाराच्या विरुद्ध आणि गोंयच्या सरकारा विरुद्ध कितें आसतली ही दाखोवन दिवपाची गरज आसा. आणि जितले कोण आमदार आणि मंत्री आसा तांचो स्टेटमेंट येवपाक जाय आणि आजच्या आज येवपाक जाय की बाबा तुम्ही खरेंच रिझाईन करपाक रेडी आसा. जर तुम्ही रिझाईन करिनात जाल्यार हाजो अर्थ तुम्ही म्हादयच्या बरोबर ना आणि गोंयकारांच्या बरोबर ना. कोरोना वेळार ज्या प्रमाणे आमच्या गोयचे चीफ मिनिस्टर भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना अशें म्हणून जे लोकांचे बळी घेतल्या त्याच प्रमाणे या म्हादयचो त्या लोकांनी लोकांक काय ना उदक घेतले आता भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज ना. जाय त्या लोकांक दिसता की आमचो प्रमोद सावंत आमकां उदक हाडटलो तो दितलो वाकय आमकां उदक मेळटलें अशें जर दिसता जाल्यार हे तुमी जर पेपर पळयले जाल्यार तुमकां अशें दिसतीर कपलार हात मारच्या पयलीं आमी तुमकां सांगता भिवपाची गरज आसा. प्रमोदान ह्या प्रश्नाचे खरें म्हणल्यार उत्तर दिवनी आनी तो पांगाम आमचो आदोगाद आसा गोंयचो तेणेंय उत्तर दिवनी हे कितें नाटक चल्ला पळय तेजेर आनी अजून आमकां खंय उदक येता म्हणून सुर्लाय काबार करतले आणि सगळे काबार जावपाचे आसा. लक्षात दवरा लोक जर जागे जायना लोक जर भायर सरना आमकां चडान चड दिवपाची गरज पडटली. वायल्डलायफ एप्रुवलाची एक गजाल अशी आसा दॅट्स अ गिमीक. आमच्या गोवा गव्हर्नमेंटान ऑब्जेक्शन घातला ओके वायल्डलायफ वॉर्डनान ऑब्जेक्शन घातला खंय ऑब्जेक्शन घालूंक शकता विथीन गोवा ज्युरिस्डिक्शन न्ही गोंयच्या भायले ज्युरिस्डिक्शन गोंयच्या वायल्डलायफ वॉर्डनाक आसा वॉर्डनाक ना. सो तो सुर्ला नाला म्हणटा पळय सुर्ला नाला इज जस्ट अ गिमीक. आतां सेंट्रल वायल्डलायफ वॉर्डन कोणाच्या हातान आसा सेंट्रल वायल्डलायफ वॉर्डन इज विथ सेंट्रल गव्हर्नमेंट न्ही दे वील 100% गेट ऑल नॉट्स. हे जर इतले सगळे सगळे अप्रुवल्स मेळिल्ले आसा वायल्डलायफाचे अप्रुवल दिवपाक तांकां कितें आसा. दुसरे गजाल अशी आसा की जो न्यू DPR आसा न्यू DPRान तेंच्यांनी जे बंदारे आसा बंदाऱ्यांची हायट जी आसा ती 23 feet 24 feet आशिल्ली ती 9.5 feet 10 feet जेंकां AC अप्रुवलाची वायल्डलायफ अप्रुवलाची गरज ना तशा प्रकारचे तेंचे बंदारे बांदल्या. आतां ते 2 बंदारे जाग्यार 10 बंदारे जाल्या म्हणजे जितले उदक तेंकां 1.7 TMC उदक जें जाय आशिल्लें पळय दे वील गो इट टू 30 TMC वॉटर हें लक्षांत धरा. सो कितल्या प्रमाणान उदक जें व्हरतलें हें आमकां सगळ्यांक चुनो लावन वचपाचें आसा. हे सगळे ऑथॉरिटीज ज्यो आसा त्या खंयच्याच सेंट्रल गव्हर्नमेंट एजन्सीज ज्यो आसा तेंचो आमकां अजिबात विश्वास ना. दे आर कंट्रोल्ड दे आर नॉट इंडिपेंडंट. तुम्ही खंयच्यो एजन्सी काढून पळयात तुम्ही CBI काढा तुम्ही ED काढा तुम्ही PD काढा कितेंय काढा खंयचेच गव्हर्नमेंट सेंट्रल गव्हर्नमेंट एजन्सीज आर नॉट इंडिपेंडंट दे आर कंट्रोल्ड. तशेंच वायल्डलायफ वॉर्डन चीफ वायल्डलायफ वॉर्डन जो आसा तोय बीन कंट्रोल्ड आसा तो जसो अमित शाह जाय पडटलो तसो रिपोर्ट करून दितलो तशा प्रकारचे अप्रुवल दितलो. सो आमकां ह्या सरकाराचेरूय विश्वास ना आमकां ह्या सेंट्रल एजन्सीचेरूय विश्वास ना. आमकां विश्वास आसा तो फक्त आमकां गोंयच्या जनतेचेर ते 10 दिसांनी घरांतल्यान भायर सरतले गोवा पॅरलायज जातले
नो कॉर्पोरेशन मुवमेंट जो आसा तो परत एकदा आमी सुरू करतले नॉन कॉर्पोरेशन मुवमेंट ओके जो मादे हांव एकच सांगता की आमकां इतलेंच दूख आनी हें सगळ्या गोंयकारांक कळपाक जाय की गोंयचो कस्टडियन जो आसा सरकार तो कॉम्प्रोमायज जाल्लो आसा ह्या केसीन आनी म्हणून आज हे आमकां सगळे दीस हे पळोवपाची ही पाळी आमचेर आयिल्ली आसा. ताणें सांगलां कर्नाटका बरोबर जर खेळ हो चल्ला तातूंत आमचे कडेन बरे बरे प्लेयर आसले म्हणजे आमचे कडेन सगळे आसले बरे ऑफेन्स आसले बरे डिफेन्स आसले मिडफिल्ड आसले पूण आमचोच सरकार सगळ्या हांकां वीक करून बसला. जेन्ना तान लागतली आनी उदकाची याद जातली आनी जेन्ना उदक मेळचें ना तेन्ना आमी उठतले की काय हो प्रस्न आज गोंयकारां मुखार उपस्थीत करता आनी मागता की सगळ्यांनी पॉलिटिकल पार्टी आसूं आनी कोणूय आसूं हो सगळ्यांचोच प्रस्न एक गोंयकार आसूं किंवां गोंयां रावता ते आसूं कॉमन प्रस्न ह्या उल्याक तुमी कान दितले आनी पाळो दितले इतलेंच सांगता. आतां मदीं यो मदीं मदीं आयज आमचे गोंयचे एक्चुली सारके दुर्दैव कित्याक सांग जे सरकारान आमकां गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय आसलो आनी जे म्हादई इशूचेर एक पॉझिटीव हितून वचोंक जाय आसले ते वचोंक ना. एजीन सुद्दां फटयले सीएमान सुद्दां फटयले आतां गोंयकारांनो सगळें तुमच्या हातीन आसा. सगळें राजकारण पळयलें एज्युटेशन पळयलें सगळें पळयलें 16 तारखेक आमी तुमकां उलो मारलेलो भव्य संख्येन तुमी येयले कितें आनी आयज सुद्दां आतां परत उलो मारता हातींतले बॅटल गेलेले आहा आतां एनजीओज एक्टिविस्ट झगडोंक शकना कळ्ळें तुका कित्याक सरकार सरेंडर जाल्लो आहा ऑलरेडी. आमचो जेन्ना सीएम कर्नाटकान वचून सांगता की कर्नाटकाक फूल मेजॉरिटी मेळपाक जाय म्हणून फुडल्या इलेक्शनाक तेन्ना तुमी चिंतूंक शकता की हे कॉम्प्रोमायज जाल्लेले आहा म्हणून आनी कॉम्प्रोमायज जाल्लेले सरकार आपल्या जनतेक न्याय दिवंक शकना. सो म्हाजी कळकळीची विनंती आख्या गोंयकारां कडेन हांव शंकर पुळजी आमच्या गोंया खातीर म्हणून एक्टिविजम करता हांव तुमचे कडेन मागतां सगळे जाण एक जावया आनी जो अल्टिमेटम दिला तो अल्टिमेटमाक जर सरकार जाप दिना सपोज रस्त्यार देवन आमकां गोंय पॅरलायज करचें पडटलें. देव बरें करूं ना. आमी न्ही लॉजिकल विचार करूंक जाय. लॉजिकल विचार म्हटल्यार कितें की ट्रिब्युनलचो अवॉर्ड जो आसा तो अवॉर्ड चॅलेंज केला. कित्याक चॅलेंज केला आमकां पसंद ना म्हणून केलो न्ही स्टेट गव्हर्नमेंटान. आतां चॅलेंज करून त्या अवॉर्डाच्यो गोश्टी इम्प्लिमेंटेशनाक जर आमचेच गव्हर्नमेंट मागता जाल्यार ही निर्लज्जपणां कशी जाली न्ही. आमचोच मुख्यमंत्री थंय वता आनी सांगता अवॉर्ड इम्प्लिमेंट करा म्हणून तें कशें मान्य करप आमी. सो हेतुनूच आमकां कळटा न्ही की तुवें एक वटेन म्हणटा की कंडोनेशन ऑफ डिले एप्लिकेशन घालचें पडलें आपल्याक कारण पयलींच्या मुख्यमंत्र्यान कांय केलें ना पूण आतां आपूण करता आपणें केलें आनी सुप्रीम कोर्टान गेलो SLP आयली पण तें चॅलेंज कितें केल्लो चॅलेंज अवॉर्डूच केल्लो न्ही. एक क्लॉज 10 जो आतां पर्यंत म्हणटा पळय दॅट इज अंडर चॅलेंज न्ही. तूं क्लॉज 10 सगळे जर इनग्रेडियंट जर पळयता तर इनग्रेडियंट फुलफील कोण करता आमचोच मुख्यमंत्री न्ही. सो आमकां ह्या ऑथॉरिटीतल्यान कितें फायदो जातलो म्हाज्या हिशोबान तरी जावचोच ना. कारण ऑथॉरिटी इतली कित्याक ऑथॉरिटीचें काम आसतलें की कशें डायवर्शन जाता कितलें डायवर्शन जाता. आरे आमकां डायवर्शनूच नाका न्ही. आमकां ऑथॉरिटी आनी कित्याक जाय आमकां डायवर्शनूच नाका प्रस्न तो हांगा आसा. सो आमचो मुख्यमंत्री जे मागता पळय एक मुख्यमंत्र्याचें एक भाशण सांगता तुमकां एक थेंब सुद्दां उदक आपूण वळोवपाक दिवपाना म्हणटा मागीर ऑथॉरिटी कित्याक ऑथॉरिटीचें कामूच तें न्ही. बाबा तूं इतलें उदक पळय तूं इतलें उदक पळय म्हणून मागीर तुजे उतराक घालोर कितें उरलो रे बाबा. आतां आमची मिटींग जुव्यां आसा जुव्यां आयलंड तांतिस्तेव आतां म्हणटात दॅट वूड बी द फर्स्ट आयलंड टू बी अफेक्टेड. हांव मारियान बाब फेरांव आसा ही हॅज ऑर्गनायज द मिटींग इन जुवें आनी अश्यो आमच्या तालुका वायज मिटींग चालूच आसा. सो दॅट इज द रिजन वी अपील टू एवरी गोवन सगळ्या गोंयकारांनी हो प्रश्न सिरियसली घेवन हो आमकां लडपाचो आसा रस्त्याचेर घरान भितर बसून न्ही घराच्या भायर रस्त्याचेर येवन आतां लडचो पडटलो.